Welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Local MLA finally visits Welsau beach after fish being killed apparently because of effluents being released. Admits problem, says has returned to concerned authorities. Incessant rains wreak havoc in Dhawri. Road outside schools for special children collapses along with retaining wall. Goa on red alert on Sunday as IMD forecasts very heavy rain, strong winds and lightning. Caution advised for citizens. And now for the news in detail. Kortalim MLA Antonio Vaz finally reached Welsau beach for an inspection after hundreds of fish washed up dead today. It is suspected that a nearby factory is discharging its chemical water into the sea, which is harming the aquatic life. Vaz wants the government to pay attention to the matter and take action against the factory. Vaz is an independent MLA who is part of the ruling dispensation. लास्ट वीकान आम्ही दाखयल्ले की वेलसाव भागान हांगा जे दर्यादेग हा ह्या बिचाचेर हांगा नुस्तें मारपाक लागलेलें आसा आनी आयज त्याच जाग्याचेर आमी येयल्ले आसा आनी परतूय अशेंच नुस्तें मारपाक लागला आनी ह्याच खातीर आयज हांगासलो MLA जो कुट्टाचो MLA आतन वाज हांगा सायट इन्स्पेक्शना खातीर आनी तिणी सांगला की ऑलरेडी तेणी हे लेटर जे इंडस्ट्रीकूय दिला जी कंपनी हांगा तेका दिला त्या भायर वेरियस डिपार्टमेंट्स आसा तांकांय हांगा एक कंप्लेंट दिल्ली आसा की हेणी हेचेर बेगीनच्या बेगीन ताबडतोब एक्शन घेवची. तशेंच हांगासले फिशरमॅनांनी खंत व्यक्त केला की गेले वरसभर ते मागणी करतात की हांगा जे नुस्तें मारतात ताचे तपास जावचो आनी गेले जायती वर्सां अशें नुस्तें मारप चालू आहा कित्याक की हांगा एक पायप सोडला तितूनसून जायते केमिकल्स डिस्चार्ज जाता अशें तेंचें म्हणणें. त्या भायर हांगा जे पायप घातला त्याच्या खातीर लोकांचे फिशिंग नेट जे आसता ते खातीर डॅमेज जाता अशें तेंचें म्हणणें. तेंच्यांनी मागलां की बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवची आनी हेचे जो प्रॉब्लम जाता त्याचो खंय तरी सुटाव जावचो जेणे करून लोक जे नुस्तें खातात आनी जे लोक हांगा नुस्तें मारतात तांकां दोगांकूय प्रॉफिट आनी एज वेल एज खावपाकूय बरे तरेचें नुस्तें मेळचें अशी तेंची मागणी आसा. There are 3 lines from the factory that are allegedly dumping wastewater directly into the sea. Local fishermen have been struggling for years with the issue but to no avail. Following MLA Antonio Vaz's visit, however, they are hoping to see some improvement. हांवें पयलें हांव आतां तरी हांगासर उदक आसा बोलोलें आसा भट्टी आसा तेन्ना हांव सारको ते जे पायप येता सोडला थंय वचून हांवें तें इन्स्पेक्शन केलें. आतां थिंगा वचपाक मेळना ते ऑलरेडी हायटाय जाल्लें आसा. जेन्ना म्हाका कळलें तेन्ना ताबडतोब हांवें जेन्ना जे डिपार्टमेंटाक जे कंपनीकूय हांवें एक लेटर केलें वो अशें नुस्तें मेलां आनीक हें नुस्तें मारून हांगासर बिचार पडलेलें आसा तें पळोवन हांवें ताबडतोब कंपनीक लेटर केलें. तशेंच सगळे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा ते सगळे डिपार्टमेंट जावं कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर हेल्थाक केलो मागीर गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय केलें इलेक्शन मिनिस्टराक तेकाय केलें बाकी पुलिशेकूय केलें. ते सगळे हांवें कॉपी केल्ल्यो आसा आनी हाचो म्हाका अजून रिप्लाय येवंक ना. तरी जे म्हजे लागीं कितें जाता तें ऑलरेडी हांवें जे डिपार्टमेंटाक हांवें लेटर केल्लें आसा आनी आयजूय परत हांगासर हांव आतां उबो आसा हांगासर येयला. पळय तुमी आतां पयलां आसतलें कितले हांगासर शेवटे काळो बाकी कितलें नुस्तें मेलां हें कशें जाता कित्याक लागून जाता आनी आतां आमचे भावा कडेन हांव विचारतालो बाबा केन्ना हें पळोवपाक लागलें पयले सावन जाता. हांव म्हणटा इतले वर्सांचें हें आजून पासून हें कित्याक अशें जाता आनी कित्याक इतले टायम देखून तुमी कित्याक ओगी रावले हें हांव आतां विचारतालो. तो ते म्हणपाक लागले हांगासर कितेंय तर खम्माण कितें कोण जे हांगासर कोण लिडर आहा ते करता तें जाता अशें. पूण बाबा एलिस्टन आनी तेजे जे सांगाती जे जेन्ना भायर सरले तेन्ना आतां सगळें कळोन येता बाबा हेज्यानी फुडें आमी अशें जावपाक दिवपाक शकना कित्याक इतलें तर नुस्तें हे आमचे बारीक भाव आतां सांगताले आपूण कसले गांव वारोन कसले त्रास काडटा उदकान वचून त्रास काडटा नुस्तें हाडटा आनी हें नुस्तें आमकां खावपाक मेळना जाल्यार लोकांक विकपाक मेळना कितें आपल्याचें पोट कितें काय म्हणून. आतां आनी एकलो भाव सांगतालो हांगासर पायप आसा आनी ते पायपाक आपले नेट तेकून आपणे कितले पावटी नेट बीन लावन म्हणपाक लागलो. आरे हांव म्हणटा इतलीं वर्सां हें जाता हें कित्याक हें लिपोवन उरतालें हें कित्याक लिपोवन उरलें हें म्हाका कांय समजना. आनी हांव मागता आमचे जे गव्हर्मेंटा लागीं देखून हें जाता तितलें बेगीन हाचेर एक्शन जावपाक जाय आनी कंपनी जे आसा तेणें ते इनिशिएटीव घेवपाक जाय. हें बाबा आमचे बारीक जे नुस्तेकार भाव भयणां आसा तांकां इफेक्ट जावपाक जायना
जे आमचे जे बारीक लोक तो आमचे बारीक नुस्तें मारून आपले पोट भरता. हे पोटाचेर आमी येवपाक जायना. हांव मागता बाकीचे सगळे जे डिपार्टमेंट आहा ते जाता तितले बेगीन इन्स्पेक्शन करून हाचो रिपोर्ट आमकां कितें तें कळपाक जाय. Here's what a local fisherman had to say. हे नायस ताणें इन्स्पेक्शन केलें आनी ताणें आपल्या दोळ्यान चोयलें हें नुस्तें मोत्ता तें आनी ताका जायती दूख भोगली कित्याक आयज वर्ल्ड ओशन डे म्हणटात आनी आयच्या दिसाक हें जावप म्हणल्यार हें सारकें दुख्खाचें. आनी दुसरें म्हणल्यार आयज आमचो जो पेली जो बाणाले तेणें एक क्लिपार धाकटेशें आपणाचे आमचो हुस्को दाखयला वेलसांवकाराचो. बाब पेलीक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणें सांगलां त्या क्लिपाचेर सांगलां जे गोबरे आसता ते जे कॅमिकल खाता आनी ते तिका बाणाले देखून शिंवता म्हूण. सो हांव कितें म्हणूंक सोदतां जेन्ना आमचो MLA आसा आनी हिंगाचे जे फिशींग कम्युनिटीचे जे हेड आसा तेणी कितें केलां एका आमचें नुस्तें मोत्ता तें स्टेप घेवपाक. तेणें एक लेटर तरी केला MLA कू. एक लेटर देखून केलो ना न्हू म्हण ताका फोन देखून कॉल मारलो ना. आमचे सगळ्या जे यूथ आहा तेणी कॉन्टेक्ट करूं पडटा. हें काम करूं जालो लिडरांनी. कित्याक हे लिडर मुखार सरनाय? कित्याक तुमगे इगो तुमचो इगो फाटल्या दवराय. पयलीं हांव कितें म्हणूंक सोदता पयलीं लोकां गेले हेल्थ पयलें इगो मागीर. Hiru Mahale and Omkar Deshprabhu for Goa 365. Incessant rains wreaked havoc at Dhawri as the retaining wall of Lok Vishwas Pratishthan, a school for special children, collapsed after the road caved in. According to locals, the incident was caused by a build-up of water due to clogged gutters exacerbated by the heavy downpour. Here's more on the incident. According to Kawem Deputy Sarpanch Sushant Kapileshwarkar, the collapse occurred following intense rain. He emphasized that the Panchayat promptly inspected the site and communicated the urgency of the situation to the Public Works Department and the local MLA. आता तुम्ही हे कितें PWD कळयतले? आतां आमी कितें करतले तो कितें प्रोसिजर वायज कडल्यान लेटर घेवन आमगेले मिनिस्टर कडेन दितले आनी ताजे मार्फत PWDंतल्यान मागीर आमी तें करून घेतले. PWD Assistant Engineer Mahananda Sheth confirmed the inspection of the site and assured that necessary measures will be taken to restore the road and the collapsed retaining wall promptly. धड जी आसा पळय ती आतां पळयल्यार स्पेशल केल्यार ही धड फिलिंगाचेर धड बांदलेली आसा आनी बांदतना सुद्दां इट इज नॉट ए कॉन्क्रीट वॉल ती रबल मेस्नरीची तात्पुरती अशी धड बांदलेली आसा ताका हायटूय खूब आसा आनी इतलो फिलिंगाचो लोड ते घेवन नाशिल्ल्या कारणान ती धड कोसळ्ळी आसा. Chairman of Lok Vishwas Pratishthan Anup Priyorkar expressed relief that no injuries were reported, highlighting the fortunate escape of the students, particularly given that the incident occurred at night. Lok Vishwas Pratishthan caters to approximately 200 special students, making safety and infrastructure concerns all the more critical. झाडाची पानां त्या हांगाच्यान सामकें बरोबर आमी ती कॉन्क्रीट तेन्ना बांदनाशिल्ली कारण तो तसो प्रश्न आशिल्लो स्ट्रॉंगूय आशिल्लो पयलीं बरें आमी खाली बांदल्यार जवळ 20 वर्सां वयर जाली. तर त्या वेळावेली स्थिती आनी आतांची स्थिती म्हणजे पयलीं म्हणजे खणून पयलीं रस्ते जाल्यार सगळें पोखळ तातूंत थंय आशिल्लें एक झाड तें झाड मारपाक आमी देवस्थाना कडेन बरीच वर्सां प्रयत्न केले. आमी तें झाड मारता आमकां ते पानां सगळीं भितर गेल्ल्या ती सगळीं आमगेली जे स्टेप्स आशिल्ले पळय न्ही त्यो टायल्स सुटिल्ले सुदैवान शांततेन आपल्याचेर कांयच घेतलें ना म्हणटा तशें आमी मार्च पर्यंत ती वापरल्या आनी मागीर आमी ती पयर बंद करून आमी येवच्यान केली ती आमी चिंतलें थंय आतां म्हणलें केन्नाय तरी घोव जातलें. आमकां जवळ 2-3 वर्सां गेली की देवस्थाना कडल्यान पंचायती कडल्यान फॉरेस्टांतल्यान परमिशन मेळपाक तें झाड मारपाक तें एकदाचें मागीर तें मारलें म्हाका दिसता पंचानूच फुडाकार सगळो करून उपरांत तें सगळें झाड मारून ताणें तें हें केलां. जालें जाल्यार कितें जाले उपरांत तें सगळें हें कशी जालें लूज कशी जाली ती त्या लुजाच्या हाका लागून ती हो जो पावस पडलो पळय ताजो परिणाम जावन ती पडून उडप. पण आता खरीच ते सांगता त्या प्रमाणे तिका कॉन्क्रीटूच बांदची पडटली कारण ती हायट चड आसा. त्या वेळा वरी पयलींची स्थिती आनी आतांची रस्त्याची जी खोदकाम जाल्ल्या कारणान बरोच डिजमेंट हें जाल्लें आसा लूज जाल्लें आसा ताजो तो परिणाम. हातूंत वेगळें कांय सांगूंक जायना कोणाक कसलोच त्रास जावंक ना. Following the incident, locals called for the need of proper drainage system in the area to prevent such incidents in the future. कॉन्ट्रिब्युटरी रिजन कितें आसा हेका हांगा जी ट्रेंच वालेती आहा ट्रेंची आहा पळय न्ही त्यो सिवेज ट्रिटमेंट कामाच्या आनी केबलिंग कामा वेळार सगळें पुरोवन उडयल्या आनी उदक आपल्याक जाय थंय वयता आतां. उदक आपल्याक जाय थंय वयता अशेंच जातलें न्ही. गटारांची गरज आसा मरे. सगळ्यो गटारां सारकी करपाक जाय ती परत उक्ती करपाक जाय नाजाल्यार अशेंच जातलें परत. कोणाक काय लाव जावना न्ही
भुरग्यां दिसाचें जाल्यार प्रॉब्लेम जातलो आसलें सामकें. राती उदक भरलें चॉकअप जालें थंय वयल्यान मातोश्या हे कडच्यान येता पळय उदक तें सगळें चॉकअप रिवर उदक. राती आमी येवन सगळे वाड्यावयले भुरगे आमी सगळ्यांनी येवन तें उदक काडलें हें केलें. पळोवन हांगा व्हडलें झाड मारलें आमीच मारलें तें पंचायतीन हें करून झाड मारलें ना तें झाड आशिल्लें आयज बिल्डिंगे पडटा आशिल्लें व्हडलें झाड आशिल्लें मोठें. Krishna Naik, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for the weather. Brace for torrential rain on Sunday. IMD has issued a red alert for both districts. With the monsoon intensifying, most of the south has been hit by very heavy showers. Kankona and Sangklim especially got nearly 20 centimeters of rain on Friday. Stay prepared and stay indoors. So far, the north hasn't got much rain, but it has been raining incessantly since Friday. We are, however, tracking storms that are moving into the area, and quite possibly most of the district will get very heavy showers on Sunday. Gale-like winds have also been predicted, so in case you're travelling during a storm, be careful of older trees and structures that might fall. On Sunday, the high is forecast as 30, while the low is predicted to drop to a cool 23. Red alert for Goa on 9th. Very heavy rain, strong winds and lightning likely. Maximum and minimum temperatures on Sunday 30 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. Rough sea conditions predicted till 11th. Boat owners warned to avoid heading out to sea. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv, follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.